हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आणि आता सांजची 5:30 जाल्यां आणि आम्ही भायर सरल्या वचपाक मावशेगेर. सो एज लास्ट व्लॉगान तुम्ही पळयला आसतलें आमी गेल्ली भाजी हाडपाक कोड्डुकेची. सो कोड्डुकेची भाजी आमकां 2 पिशव्यो मेळ्ळ्यो. सो ती एक पिशवी आता आमी घेवन वयता मावशेगेर. आणि मावशेक तेरो जाय आशिल्लो, सो आमगे तेरो आसा थंय घरा कडेन. सो तो तेरो बुड्डिलो थोडोसो. आणि भिकणां आशिल्ली. भिकणां फाटल्या दिसांनी आमगेर भरपूर पणसुलां पडटाली, सो आमी भिकणां काडून दवरलेली. सो तिवूय व्हरता. आणि पावस भरपूर भग्यांनी पावस आणि काळोख केला पावसान सामको. आणि रेड अलर्ट काय येलो अलर्ट कितें तरी आसा सद्या. आणि अयांच्याकूय फाल्यां सुटी दिल्या ड्यू टू हेवी रेनफॉल. सो पळोवया. ते बागायता पयली गिरायक घरको जाता म्हणटाले. हय हय हय. खंय येता तेरो काडलेलो न्हू. आतां म्हाजो तेऱ्यान हात म्हाजे पुड्डोवपा लागले, सामके चुरचुरता पुड्डोतात. एक हात चडूच पुड्डोवपा लागला. मे बी तेचो तो कट करतना दीक लागलो आसतलो म्हाका. आणि हो पळयात अयांश फाटल्यान उबो आसा. तेका सदांच हांव फाटले सीट दिता. फ्रंट सीट म्हाजे. अयांश ये अयांश आय कर रे. 200 रुपये दी. माझ्याकडे काय ना पैसे. 40 रुपयान काल जनला दोले. सो पळयात हो स्टॉल. हांव हांगा केन्ना केन्ना येता पाणीपुरी खावपाक, शेवपुरी खावपाक. आणि गोबी मंचुरी बेस्ट आसता सामकी. येयलो फुडें महारथी. खंय वयता रे अयांश? खंय वयता रे? खंय वयता सांग बेगीन. जोरान पावस आणि अकस्मात हांगा खंयच्यान तरी एक धूप किरण भायर सरल्या. वत येवपाक लागला. कशें खबर ना. अकस्मात खंयच्यान तरी वत. आणि ह्या वताचेर अळमी येता. पळयात हां वत दाखयता हांव तुमकां. अकस्मात जादू जाला हांगा. खंयच्यान तरी एक सूर्य उगवलो. मावळटा सूर्य. आणि आमी पावत येयल्या. कॅन एनीवन गेस आमी खंय पावल्या ती? कमेंट करून सांगात जर तुमकां ही प्लेस खबर आसा जाल्यार. खंय पावली रे? खंय पावली सांग. खंय पावली? आता डायरेक्ट आमी च्या बीन कांय पियोना. न्हावल्या आनी येयले. आता डायरेक्ट मावशेगेर च्या पियोया बरी कडकडीत. आणि बिस्कीट पोवया कितें दिता ती मावशी खावपाक. पावली आमी. आणि आता सगळें सामान काडपाचें आसा. भाजी सजी भाजी भिकणां. अयें शूज घाल रे. खंय दवरल्या शूज? फाटल्यान. सो गायज हांवें आनी ब्लॉग काडूना. मागीर आमी केली भितर मावशेगेर. आणि आमकां आतां जाली 8:15 घरा वचपाक. आतां भायर सरले आमी. आणि आतां भायर सरले थंयच्यान.
आणि च्या बीन पिली मातशी बसली गजाली मारल्यो आणि खूप तेंपान येयल्ली आमी मावशेगेर. सो पावसूय कमी जाला आता आणि हो पळय अयांच्याक मावशेन ते गेले कितें दिले अयान कपडे दिले. एक मावशेन धाकटे मावशेन ताका चिप्स दिले खावपाक आणि व्हडले मावशेन ताका कपडे दिले. चवथीक न्हू रे कपडे दिल्या घालपाक नवे न्हू. अजूनही पावना आमकां आनी एक हांगा वाटेर कोण तरी मेळ्ळो सो आमी ताका पावपाक येयली आनी दुसरेच कडेन पावली. आतां आमी वयता घरा ऑन द वेज. फक्त 5 मिनटाची वाट उरल्या आनी तुमकां घरा वयतकीर दाखयता हांव अयांच्याक मातशीन तेगेले कितें दिले कपडे न्हू रे अयांश. अयांच्यान पयलेले कपडे पयले कपडे घेतल्या न्हू कपडे हाडलेले खंय ते तुका दिले कोण हाडलेले श्रीयांशाक दिसता. आयजूच ऑनलायन ऑर्डर करून येयल्ले म्हाका तोपले दिला आली किती दिला कोण तरी रावला हांगा वचपाचो हांगा. लाईट ना काळोख. सो गायज राती लाईट नाशिल्ली आमी येयले तेन्ना आमी 8:30 कितें तरी पावली दिसता का 8:45 कितें तरी जाल्ली. आमकां वाटेर कोण तरी एक सोयरो मेळ्ळो. तो रावल्लो गाडयेक कोण मेळटा काय पळोवपाक. सो ताका पावपाक मातशी आमी दुसऱ्या रुटान गेली. ताका पायल्यानी येयली म्हटल्यार आमकां लेट जालो. मागीर येयली आनी पळय जाल्यार हांगा लायटूच ना. खंय तरी झाड पडले खंय आनी ते रातभर दिसता म्हाका ते झाडूच कट करपाक आवाज येतालो हांगा सुद्दां खंय तरी पयस पूण आवाज येतालो. मागीर आमी जेवली बिवली आनी न्हिदली आनी मागीर दाखोवपाकूच मेळना म्हाका. सो दाखयता अयांच्याच्या मावशेन जे आसा कपडे दिल्या मावशीन कपडे दिल्या अयांच्या पळय वाव लॉंग स्लीव्स बरे दिसता कपडे ते आनी ओपन करून दाखयना तुमकां. पॅन्ट आसा ही पळयात आनी हे टी शर्ट. सो हे ताका चवथीक म्हणून दिला घालपाक. तिड्डी जाले मरे. सो 2 दीस जाले पावस पडटा भरपूर आनी आयज अयांच्याक सुटी. सो बसले आमी कितें करूं कांय कळना. 7:30 जाले. ब्रेकफास्ट कितें तरी करपाक जाय चित्ताले हांव. चपातीच केल्ली बरीशी दिसता. हे चपाती करुया मरे. हांव चपाती करतले तूं कितें खात तो खा. चपाती आनी ऑमलेट करता. ऑमलेट घालया चपातीन आनी खावया. तर तोंड धुयता ब्रश कर चल. आनी कितें करतलो. सो हांगा चपाती लाटपाचें काम चालू आसा म्हाजें आनी चपाती ऑलमोस्ट हांवें 4 लाटल्यो आनी हांगा दवरला तवो आनी हांगा ऑमलेटीची तयारी केली. लास्ट हांव ऑमलेटीक घालतलें आनी खातली आमी अयांश आनी हांव. सो एक चपाती पयली घालुया. खंय चलता रे तुगेल्यो
धर पी च्या पी बेगीन. अयांच्या हांवें कसली चाव गेली आयुर्वेदीक सामकी आलें तिकी आणि चहा पावडर घालून च्या पिला कसली तिकी घातलेली इल्लीशी आणि चहा पावडर आणि आलें घातलेलें. अयांच्या खोकली मारपा लागल्या कालच्यान थंडीन आणि अयांश हांगा सगळे पातळून बसला खेळणी आणि च्या पिवन जाली आमची. आता चपाती खाल्ली अयांच्यानी खाली आणि आता म्हाका फुडलें काम आसा रांदपाचें. आयज हांव करतले दाळ. खूब दिसांनी म्हाका दाळ सामकी म्हाजी फेवरेट. दाळ शीत आनी बांगडो फ्राय करतले चरचरीत. बांगडो खावया मरे. सो हांवें दाळ कुकर घातले सद्या मागीर कुकरान लायता. तो 9:30 जाता थंय आसा टायम जावना अजून. सो सवायणो म्हणटा जाली 10:30 आनी तरी बसला हांव हांगात आनी अयंश खेळटा आनी तेजे अजून खावन जायन 8:30 बसलेलो तो हांगा चपाती घेवन. आतां 10:30 जाली तरी तेगे चपाती कुडको उरला. आणि मदींच म्हाका आमच्या नेबरान आसलेलें तिणें म्हाका कितें तरी दिलां दाखयता तुमकां. पळयात हे बॅग दिलां म्हाका बरें दिसता गोल्डन आनी हे पिंक कलर हे म्हाका खूब आवडलें. चेन बीन आसा हेका. पळयात बॅग चेन आसा आनी हे बॅग हे कपड्यांचे दिसता पूण बरें आसा. म्हाजे कडेन असले एक आशिल्ले सिल्वरान बरें दाट आसा हे. आनी अयांशाक कितें तरी दिलां. अयांशाक हांवें दाखोवना. अयांशाक कितें दिलां चॉकलेट अयांशाक चॉकलेट दिल्या. अयांच्यान फोन रे. हांवें दाळ फुगोवंक घातलेली ती घातली हांवें कुकरान आनी उदक घातलें आनी तितून 2 मिरसांगो कट करून घातल्यो. हाफ टोमॅटो घातलो. हळदी पिठो घातलो इल्लोसो आनी मीठ घातलें आनी कुकर लायलो. सो गायज दाळ दवरले कुकरार आनी एक आतां व्हडलें काम आसा म्हाका. तें म्हटलें उजो घालपाचें. वयर पडटा येयलें. उजो घालपाचें चुलीन आनी काल कितें जालें तें सांगता तुमकां. हांवें भाणां पायप लायलें आनी हांव हांगा कपडे धुयता. कपडे धुयले आनी हांव कपडे घेतले आनी गेलें भितर आनी पायप हांगा चालूच आनी पायप भरोन उदक हांगासरलें व्हांवोन सगळें हांगा चीक आनी चुलीन सगळें उदक. काल म्हाका इतले त्रास जाले उजो घालपाक. उदकूच तापना. उजो पेटत ना पर पालवता. पळयात आजुनी वलें आसा हांगा सगळें. हें म्हाजें मेन काम उजो घालपाचें. पळया कसो फटाफट हांवें उजो घातलो. 3 शिटयांनी कुकर काडलो आनी दाळ सामकी मेल्ट जाल्ली. अशीच आवडटा म्हाका हरशी. सो मागीर हांवें इल्लेशें तेल घातलें आनी गरम केलें आनी तितून मागीर सांसवां जिरें आनी लसूण आनी करवील घातलो फोडणो मारपाक. सांसवां बरी फुटलीं जिरें बरें फुटलें बरो वास येयलो तेन्ना मागीर हांवें दाळ वतली. दाळ मातशी शिजतकीर तितून हांवें घातली ओली कोथमीर चिरून. दाळ जातकीर हांवें काडले बांगडे फ्रिजान दवरलेले मसालो लावन. सो आमकां जायशे बांगडे आमी फ्राय करपाक काडले दनपारांक जायशे आनी बरें चरचरीत फ्राय केले. ते बीन हांवें हें तांदळाचें पीठ घेतलां. आमी चडशे रवो यूज करिना. तांदळाचें पीठ जें आसा मिक्सरान वांटून दवरता. हेणें नुस्तें बरें फ्राय जाता चरचरीत लागता बरें. मोस्टली बांगडे आनी एक सायडीन हांवें दवरले शीताक. आयज म्हटलें बरें गरम गरम जेवया. सो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात आनी अशेंच फुडें आमचे व्हिडिओज पळयत रावात.